सुमार स्कूलांतू परीक्षे सूरदल्ला आणि ಕೆಲವು स्कूलांतू परीक्षे दावनू गेल्ला. आमगे स्कूलांतू परीक्षेचे वेळ अस इतलदಲ್ಲರಿ ಕೆಲವು जन परीक्षेक तयारी करनिती. ಕೆಲವು जन मात्र तयारी भारी लायक केल्लींती. ಕೆಲವು जन तयारी कोर्चेरी असती आणि ಕೆಲವು जन असत बा परीक्षकांनी आमका संबंधू ना म्हणवरी असती. हे पूर मक्क शिकळ्ळ म्हळरी पैरी परीक्षेंतू तुमगेल पूरा हणे बरप कळले. हा असो आता ते कोण चढ मार्क कळला कोण उण मार्क कळला हांव कसने सांगना. इतके सर तुम्ही सांगना ती चढ मार्क कळला नाव सांगलरी खुशी दत्तसिल नव्हे सर. होई होई चढ मार्क कळलेंक खुशी दल पेट्टाक हांव बुदोंतू म्हणू जंबनी अहंकार येऊनो मुखार वज्जिनशी परीक्षेंत उणी मार्क घेतले री ताजी कतिरी तांगल नाव सांगतना आणि उणी मार्क घेतलेले नाव सांगल्यारी तांका मस्त बेजार जावनो हांव परीक्षेंतू चढ मार्क काडत की ना की पास जात की ना की अशी पुरा इच्छेनेंतू तांनी वाजूचे सोडला री ताजी खातीरी कोणाकय चढ खुशी जावचे नज कोणाकय चढ बेजार जावचे नज. ताकाच हांव आतां एक तीर्मान केला. तुम्ही कसन तीर्मान केला सर वगवगी सांगती सर प्लीज. तुम्ही तितले पुरा इंटरेस्ट दाखव तितले कसने होड तीर्मान हांव घेनी. आता चढ मार्क घेतिलेंक चढ खुशी जावचे नाका उणी मार्क घेतिलेंक चढ बेजार जावचे नाका. तशी जावनो हांव कोणाले नंबर हंग सांगना. तुम्ही कितले कितले मार्क घेतला म्हणू घरा वचून पळयती. ताजे नंतर लायकोन वाजून चढ मार्क घेवका की ना तशी सोडका की म्हण तुम्ही तीर्मान कराती इता. अम्मा पैरी टेस्टदल पळे मक्क भारी लायक मार्क कळला गो मग सरान व्हेरी गुड म्हण गल्ला अम्मा. हो होई रे अन्नू तुक व्हेरी गुड म्हण मार्क गल्लावे भारी खुशी दल रे तू केदने लायक मार्क घेतमु मक्का एಚ್ಚನಶೆ हे अम्मणी लेची. अम्मणी तू कितले मार्क घेतल्या गो तू अन्नूल म्हणकेची व्हेरी गुड म्हण घेतला की. कसने स्माइली वे स्माइली कसले घालता मक्क गोत्तसले म्हणके व्हेरी गुड एक्सलेंट कीप इट अप इट्स ओके अश कसने पुढे घाल नसते नवे ना कशी स्माइली घाला तुका. सरान काही सांगनी वे ಕೆಲವು ಜನಕ ಹೋಡ್ ಸಿಂಗ್ घेता आणि ಕೆಲವು ಜನಕ बेजार जाता म्हणो तकाची मक्का स्माइली गल्ला हाव कितले म्हणरी स्मार्ट अमणी नवे स्कूलांत तितलेची घरांत तितलेची खरी गेलरी हा स्मार्ट. वही गो बंगारी तू तिथे लायक मार्क कळला गो राब राब तुगेल खातीर हाव चंदेक पद करता येते. अम्मा चिके राब ही कसंकी गोलमाल करतास. अम्मा गोलमालनी कसने ना गो अम्मा हे अन्नुक मिगेल वेरी पोट्टा उज्जो केदनाय ताणे मिगेल पशी चढ मार्क घेवचे नवे ह्या पण तामा काही चिके चढ आयला म्हणू ता पोट्टा उज्जो. असरे अन्नो कसंकी तीवे लायक मार्क घेतला नवे सोडी त्या कसला कनी लढाई करता आजी मक भारी खुशी दल्ला मिगेल तो नी चढवन लायक मार्क घेतला नवे कसने पुणी स्पेशल करता हवा इते. चिक्की राबम्मा हाव अमणीले बुक सर्च करता चिक्की राब. अय्यो देवा आता मिगेल हणे बरपुर बाहेर पडतमु आता मलग मक ग्यारंटी अस पेट्टो. अम्मा हाव सांगनी वे हे अमणीन गोलमाल केला म्हणू स्माइली घेतल्या म्हणपायती कसन स्माइली घेतल्या होतो स्वेती. अम्मा तू अन्नुले उत्तर कसने काम देऊ नका मा तू वासमा चिक्की राब गो अमणी अन्नु कसन सांगतो म्हणू ऐकूया ते कंचन मने स्माइली घेतल्या रे अमणीन वग्गी सांग रे मारया. अमणीक पूरा अंतो अर्ध एक मार्क मिळला गो तष्टावन सरान टोटली 0 मार्क गल्ला. ते 0 भितर हिने दोन्ही दौड आणि एक तोंड सोडून स्माइली केल्या कसा बुद्धोन ती पडली. अय्यो असल काम करचु गोतुवे अमणी चीट करतु गोतुवा 0 बरलरी 0 भितरी दौड तोंड सोडून स्माइली करतवे तू कट्टा. अम्मा हाव कसने चीट
कोण वज्जू का बुधोन दव का तंतु तू चल्ली मिगेल म्हणके मुकारी कामार असल्यारी जीवन चांग असते म्हणू हाव तितले काश कळल्यारी तू हे ना मने करतो गो जीरो मार्ग घेतल्या गो तू अम्मा हाव टोटली जीरो मार्ग घेतली नाही गो प्रति एक क्वेश्चन अंत अर्थ एक मार्ग घेतला गो टोटली 10 मार्क आइला गो मक्का दलर सरना ते जीरो म्हणू कन्सिडर केला अम्मा तितले चम्मा सॉरी अम्मा आणि हाव लायकोन वज्जीत गो अम्मा परीक्षा लग येईल म्हणू हाव नुतरबल्या नतला रत चच्चर थप्पैत सिली नाही गो काम वचन ಇದಲ್ಲರಿ ಜೀವನ ಕಿತ್ಲೆ ಕಷ್ಟಸ್ ಮುಳು ತು ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಪಳೆಲರ್ ಕಳ್ನ ಗೋ ಮಕ್ಕ ಪಳೆ ಅಪಿಸಂತ ಲಾಯ್ ಕಾಮ ಸವೈವೆ ಹಾತ್ ಬೋನ್ ಸಂಬಳ್ ಮಿಲ್ತಾ ತಷ್ಟೋನ್ ಮಿಗೆಲ್ ಆನ ಮಕ್ಕ ಮಿಗೆಲ್ ಎಚ್ಚನ್ನ ತಶಿನವೆ ಮುಖ ತುವೆ ತಶಿ ಅಸ್ಕನವೆ ಓಡೆ ಕಾಪಿಸದ್ದಲ್ಲರಿ ಕಿತ್ಲೆ ಕ ಭರಾಮ ಗೌರವ ಮಿಲ್ತ ಗೊತ್ತಸ್ವೆ ತುಕ ವೈ ವೈ ತು ಅಪಿಸ ಕಾಮ್ ಕತ್ ಮುಳು ತು ಭಾರಿ ಗೌರವನಿ ಭರಾಮ ಮಿಲ್ಪಡಂಗ ಅಪಿಸಂತೆ ಕಾಮ್ ಕೊರ್ಕ घरा योनु घरा कामे कोरका बाळगो चल्ली मळमगिरी घरा काम कोरका ते काही होड विषय नाही ऑफिसन काम करत पडे मग ते संभाळ मेळनवे पडे अनमने शांत पायरी काम कोण कोण तिगेल हड्डी चरला कर्म काही तशी दवकवे हा वंतु तस ऑफिसन तू काम करतल नाही गो हा घरा काम कोण नसता तक कितली दवककी तितले मात्र शिकता पडे होडी दत्तरी मांग देवका मावांग देवका मम्ना देवका चलवल साव करका इतले पुरा केल्लरी आमका कसने मर्याद मेळना वैवे तू आता ऑफिसा काम करत मु तू खंगेल मगिर काम चुकतवे पाडमणी मिगेला चढ वाद कोर नका तू परीक्षेन तू लायक मार्क कळलरी तू कोडे गिफ्ट दित्ता ना मळरी हा वन्नुक मात्र दित्ता हॅपंತ तक गिफ्ट दिलरी तुक बेजार दत म्हणू तू काही दिवचसिले हॅपंತ तुक दिना लायक मार्क कळला मात्र तुक गिफ्ट दित्ताव कळवे हा गायतमा हा हॅपंತ लायक मार्क काणू गिफ्ट घेतमा हा एकलो गिफ्ट घेता नवेमा चढ हंकार जंब दाखव नकरे हाव तुगल पशी चढ वज्जुनु लायक मार्क काढता पळैता राबर आईल वल्ल अमणीन संचे एक रीती समज म्हण दिसता नवे होय हाव सानस्ताना होड ऑफिसात दवका म्हणू राती दिसो मळलवरी वज्जुनु लायक मार्क कळले लायक कॉलेजाक सेरवली लायक कಡೆ काम ಮಿಳ್ಳೆ ಹೊರಡಿ ಕೈ ಒಗ್ಗಿದಲ್ಲೆ ದಲ್ಲರತ್ತ ಆಫೀಸಂತೂ काम कोरका घरा येऊन घरा काम कोरका होय अमतसल बैल मेन्शंक मर्याद मन मिळतवे काय ना गायना असं करतेस ग तो नाके गच्चा कनाड गा हा आईल मै अनम नाही ग हाव ग हाव तो गायना म्हणा पेलेल ग तो बिल्ली मग ये तुझ्या मक्का भिवेत ग तू हा पूर नाटक लायक और मार्क कडका इते तू कम्मल वेरी बदा मोगसलेरी फुल मार्क का तू वेदायत्वे ಸಾರಿ ಗ ಅಮ್ಮ ಚೂರು ತೇಹೆ ಮಣು ಮತ್ತೆ ಗಂಗೆನು ವಜ್ಜಿಸ್ ಕಡೆಚಿಕೆ ಗಮನ ಉಣಿಕೆಲ್ ಗಮ್ಮ ಅದು ಪ್ರಾಮಿಸ್ ಕರ್ತ್ ಗಮ್ಮ ಹೇಪನ್ ಥಾವ लाइक मार्क करता इते मास्टर ने मक लाइक मार्क दिउ कमलरी हाव लाइक कोन वज्जु का नवे